Jesus, we come before you this evening in the mighty name of Jesus, in the beautiful name of Jesus, in the wonderful name of Jesus. Father, oh Father, have mercy on us. Have mercy on us, Lord. Lord, have mercy on us. Lord, we are so weak. Lord, have mercy on us. We need your touch. We need you daily, Lord. Lord Jesus, I know, Lord, we are not worthy, Lord. We are not worthy. We are not worthy even to stand before your holy presence. Give us your grace, Lord, and wash us clean with your precious blood. We are not worthy, Lord. Only your Son is worthy. Lord God Almighty, worthy is only your Son Jesus, Lord, who became victorious and overcomer, Lord. This sin defeated all and everyone, Lord. Father, give us the grace, Lord, and show your compassion and mercy. Each day is a new day. Your grace is new every morning, Lord. Oh, your grace is new every morning. The righteous man may fall 7 times, but will rise again. The righteous man may fall 7 times, but he'll rise again. Father, oh Jesus, do not forget us. Lord, do not forsake us. Do not leave us, oh God. We have sinned against you. Wash us with your precious blood. Wash us with your blood. Oh Jesus, dear God, I thank you. The sacrifice, your one and only begotten Son, who traveled biggest distance from heaven to earth and died on the cross. We accept the gift of your Son. Lord, your grace is new every morning, Lord. Be compassionate toward us. Oh Jesus, your grace fails not, Lord. Your grace never fails, Lord. You are merciful and kind toward all. Oh God, we have given you pain and hurt. We ask you forgiveness, Lord. Forgive those whom we have, Lord, hurt, Lord Jesus. And we ask forgiveness to everyone whom we have hurt. We ask you forgiveness. We ask you forgiveness in the name of Jesus. Oh Father, and we forgive and we forget. Oh Jesus, let us be, Lord, let us be overcomer. Let us, Lord, be a kind, Lord, toward everyone. Give us the heart of compassion, kindness like you. Oh Jesus, you are compassionate, full of love, compassion, forgiving. Make us just same like you, so that we will shine, your children will shine, Lord, in heaven. Lord, as the children of light will shine in your glory, Father. We worship you, Jesus. We worship you. Praise you, Lord. Praise you. अर्घ तुका स्वर्गीच्या बापा, आमच्या बापा, आमच्या देवा, जिव्या देवा, खऱ्या देवा, स्वतःच्या देवा. We come before you. Oh God, we come before you. Worship you, my God. My brothers and sisters, our greatest enemy is not the flesh and the blood. Our greatest enemy is Satan.
Our enemy is Satan and not the man. Our enemy is Satan. Hallelujah. Our enemy is not the man or woman. Our enemy is Satan, who causes all evil. Oh, thank you, Father. बाबिडानो आमचो दुस्मान म्हटल्यार जावन आसा मनीस न्हय. मनशा कोणाचीच आमकां दुस्मान काय नाका. We want friends, not the enemies. In the name of God, in the name of Jesus. Our real enemy is Satan. आमचो खरो दुस्मान म्हटल्यार सैतान. आनी सैतानूच सगळें कितें करता. आनी ताचे प्लॅन आमकां बाबिडानो दिश्टी पडोना. आनी कोणा भाशेन सैतान वावुरता तेवूय आमकां दिश्टी पडोना. आनी जायते फावट आमी ताच्या लातेराक फसता बाबिडानो. He causes lot of things. Hallelujah. That's why we need to keep our eyes on God. आमचे दोळे आमी देवाचेर दवरुया. कित्याक आमचो दुस्मान जावन आसा मनीस न्हय पण सैतान. Hallelujah. Thank you, Lord. This enemy of God, enemy of the church of God and the children of God. सैतान जावन आसा दुस्मान देवाचो आनी सगळ्या मनशा कुडाचो, देवाच्या भुरग्यांचो. ह्या सैतानान, ह्या दुस्मानान जेजूक सोडूंक ना. जेजू फाटल्यान तो आयलो ताणणे घालीत घालीत ताका फटोवंक, डिसीव करूंक, आपल्या फासाक तो सांपडटलो काय म्हूण. इवेक ताणें सोडूंक ना. इवेक फटयली आनी फसयली. आदामाक फसयलो. जेजूय फाटल्यान येयलो जाल्यार बाबीन आमचें कितें जातलें. तर ताणें कोणाकूच सोडूंक ना. ही इज अ ग्रेट डिसिवर. ही इज अ मर्डरर. ही इज अ लायर. ही इज अ चीटर. ही इज आवर एनिमी. सैतान जावन आसा आमचो दुस्मान. तो मनशाक पेन दिता आनी प्रॉब्लेमां तयार करता आनी त्रास तयार करता, दुयेंसां हाडटा. आमचो कोणूच मनीस दुस्मान न्हय आनी आसूंक जायना. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार, आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार आमी सगल्यांक वेगोंक आसूंक जाय. आमी बोगसूंक आसूंक जाय आनी जाणा जावंक जाय आमचो दुस्मान जावन आसा सैतान. आनी तोच सगळें कितें करता. जेजूच्या फाटल्यान आयलो ताकाय फटोवपाक. इवेक आदामाक फटयली, आपल्या फासान घातली जाल्यार बाबिणान आमी सगळीं मनीस सगळ्या फाटल्यान तो येता. जेजूक जरी तो सोडूंक ना जाल्यार मनशांचें कितें जातलें. Hallelujah. That's why Bible says 1 Peter chapter 5 verse 8. Hallelujah. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that this. Hallelujah. Praise the Lord. Bible say be sober. चतुर रावात, जागृत रावात. चतुर रावात, जागृत रावात. ओ मागणे करीत रावा. कित्याक तुमचो दुस्मान सैतान एक गरज घालतल्या शिवा सारको. एक शिव आमी पळयता गरज घालता, आपलें तोंड उक्तें करून व्हडलो आवाज करता, मो करून आवाज करता आनी भोंवता, फिरत भोंवता. केन्ना काय ताच्या तोंडाक, ताच्या हांसाक पडटलें काय म्हूण ताचें प्रेय, ताचें जेवण आख्खें रानभर भोंवता. एक शिव, एक टायगर, एक वाग, एक शिव फासाक कोण पडटलें काय म्हूण खावंक गिरासूंक. तेच भाशेन वागाचें, शिवाचें आमकां एक एग्जाम्पल दिता बायबलाचेर. सैतानूय फिरत आसता, भोंवत आसता. हालेलुया. सगळ्या गांवांनी
वाड्या बाड्यांनी रातीक तसो दिसाचो हालेलुया तो भोंवत आसता घोडे किचनान तुमचे येतलो बेडरुमान येतलो आनी जायते भाशेन तो येतलो जायते भाशेन येतलो मनशाक गिरासूंक हें सगलें सैतान कोत्ता भाव भयणांनो हालेलुया आमचो दुस्मान मनीस न्हय सैतान आमचें वर आमचें झूज सैताना लागीं ह्या खोट्या आत्म्या लागीं हालेलुया बायबल सेज चतुर रावात जागृत रावा बी सोबर बी विजिलंट बिकॉज युअर एडवर्सरी द डेव्हिल तुमचो दुस्मान देवचार आमचो दुस्मान शेजारी न्हय आमकां कोणें दुखयला त्रास केला आमकां वायट केला वा कितेंच जाणा जावंक जाय आमी बाबा आमचो दुस्मान म्हटल्यार सैतान कोणें आमच्या शेजाऱ्यांनी त्रास केला सोयऱ्यांनी गांवच्यांनी हो कोणेंच आमकां कितें केलां जाल्यार आमी जाणून जावंक जाय तें सगलें सैतान कोत्ता हालेलुया सैतान मनान काम कोत्ता मनशाच्या मनान काम कोत्ता आनी आपलीं कामां करून घेता आनी आपली राजवटकी बांदून हाडटा देखून देवाचें उतर आमकां शिकयता चतूर रावंक जाय आनी मनशाचेर आमी हें करूंक उपकारना झूंज मांडूंक उपकारना पूण आमचें झूंज आमची गैर सैतानाचेर मांडूंक जाय आनी आमी उपासांनी आनी मागण्यांनी रावत जाल्यार सैतानाचीं जायतीं कामां बिगडोन वयतलीं हालेलुया आमी फकत देवाक कशी कोत्तली म्हण ह्या जाणां जावंक जाय सैतान कितलोय करूं आनी आमकां तांड्यान घालूं आमी उपासांनी मागण्यांनी जितलीं वयतलीं तितलें ताचें राज आमी बरबाद कोत्तलीं प्रोमोट कोच्चें ना ताचें राज आमी प्रोमोट कोच्चें ना हालेलुया जाता तितलें ताचें राज आमी पयस करुया नाकारुया नॉट इवन द रिवेंज हालेलुया दॅट इज ऑल्सो द किंगडम ऑफ बिल्डिंग स्ट्रेंथनिंग द किंगडम ऑफ गॉड हालेलुया म्हजो राग येयलो जाल्यार बदलो घेवंक लागून दिसता जाल्यार जाणा जावंक जाय सैतानाचें आमी राज बांदतलीं तशें करून आनी देवाक आमी दुखयतलीं हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जाता तितलें आमी देव खुशाल जावंक प्रयत्न करुया आनी करूंक जाय देवाक आमी खुशाल कोत्तलीं म्हूण हालेलुया कोणाचोच आमी बदलो घेवचें ना कोणाकूच कोणें आमचेर गाडयेपण केलां म्हूण आमी वचोन तांचेर गाडयेपण करचें ना हालेलुया कोण आमकां कोणें झगडीं केलां आमी ताका झगडीं करचें ना आमी शांत रावया उपास करुया मागणें करुया आनी सैतानाचीं कामां काबार जातलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. कोण मेवतलो काय म्हण आपल्या फासाक आपल्या घासाक कोण सापडटलो काय म्हणटा फिरत भोंवत आसता कोण सैतान एका शिवा भाशेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताचेर विरुद्ध झुंजा मनशाचेर न्हय सैतानाचेर झुंजा सैताना कोणें आमची लढाय कशी आमी ताका लढाय करतलीं जेजूच्या नामान मागण्यांनी उपासांनी देवाच्या उतरान उतर घेवन आमी उलयतलीं आनी सैतानाक भिरान हाडटलीं आनी सैतान दाव मारतलो हालेलुया रेजिस्ट हिम स्टेड फास्ट इन फेथ आनी तुमचो बावार्थान तुमी घट रावा तुमचो बावाट हालोवंक दिनाका कित्याक आमचो दुस्मान जावन आसा सैतान आमचो बावाट हालोवंक सोदतलो आमकां देवा सरशिले पयस करूंक वावुरतलो आमी घट रावया त्या बावाडतान सैतानाक नाका आमी देवा फुड्यान आयिल्लीं देवाचो मोग केल्लो देवा फुड्यान आमी येता लागून जाल्यार सैतान आमकां त्रास दितलो आडावंक सोदतलो आनी जायते कॉज करतलो जायते कितें तयार हे प्रॉब्लेम हाडटलो येयना जावंक देवा फुड्यान आमच्या मनान घालतलो खूंय आसा तो देव आमचे प्रॉब्लेम आजून सॉल्व जायना कित्याक आमकां देव पावना अशें हाडटलो मनान आमच्या आनी आमकां देवा फुड्यान पयस करतलो आनी आपूण हॅप्पी जातलो सैतान मनशाक उज्यान व्हरोन कितलेय त्रास आसूं कितें आसा आमी देवाक सोडचें ना आमचो बावाट आमी सोडचें ना हालेलुया ताणें जेजूक लागून ताच्या फाटल्यान आयलो उपास जेजू कोत्तालो 40 दीस ताच्या फाटल्यान तो भोंवलो ताणणे घालीत कानान शेंडये घालीत जेजूक नाडूंक सोदतालो पूण जेजू फटोंक ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड
जाल्यार जेजूक देवाक लागून ताणें सोडूंक ना जाल्यार मनशां कितें जातलें? मनशांकूय तो सोडिना, मनशां फाटल्यानूय तो येता. आमचो दुस्मान जो सैतान, आमी हुशार रावया, जाणा जावया, सगळें कितें कोत्ता जाल्यार सैतानान केलां आनी कोत्ता. आमी ताका पयस दवरतलीं आनी आमी जाता तितलीं देवाच्या हितून वचोंक प्रयत्न करुया. हालेलुया. जायतीं वर्सां जालीं कोणाच्या घरांत हांव गेल्लो आनी ती बायल सांगताली, जाणटी बायल ती, तेंची माय, ते एक दिसा न्हिदलेली आसतना बेडीचेर कोण सैतान आयलो म्हणटा, शिंगांचो रियल सारको रियल हो सैतान येता, जनेल आहल्यान येता, उडी मारून सगळ्या आंगाक तेजे कांटे कशे आसले म्हणटा ती. आनी आपूण जागीत आसली आनी आपल्या फाटल्यान येवन आपले हात चेनीन बांदूंक लागलो. चेन घेवन हात आनी पांय बांदूंक लागलो. तितल्यान ही बायल तेन बोबाट मारली, चेडवाक उलो मारलो बायलेन. ये हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. चेडवाक उलो मारताच हो देवचार धांव मारलो. देवचारान रियल दोड्यान तिका दिश्टी पडटा, जागी आसली बायल. हालेलुया. तिचे हात आनी पांय बांदतालो चेनीन म्हणटा ती. आपले दोळे उक्तेच आसले आनी आपणें आपल्याक बांदले देखून आपल्या कोण सुटोना. आपणें चेडवाक उलो मारलो आनी तेन्ना हो बेगीन देवचार शिंगांचो कांट्याचो कसो जनेल उक्तें करून म्हणटा धांव मारली तेणें आनी वयता तो लागून तियेन पळयलो. हालेलुया. अशेंच जायते सैतान जायत्याक भोंवता, गांवांनी, घरांनी, सगल्याक. पूण जेजू जर आमच्या सांगतान आसता जाल्यार सैतानाचें कांय चलचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सैतान जायते भशेन येता आनी मनशाची शांती पिड्डर करूंक वावुरता. जायते वर्सां जालीं कोणाच्या घरांत हांव गेल्लो. घरांत गेला आसतना, मागणी करता आसतना त्या घरांत देव म्हाका सांगता, त्या घरांत घराच्या कंपाउंडान, घराक त्या कंपाउंड आसलें, गार्डन आसलें आनी देव म्हाका दाखोवंक लागलो त्या गार्डनान एका कोणशाक जमनीन कितें तरी फुल्लेलें म्हूण तेणी. आनी गाडये कोणाचें कितें नाल्ल वो कितें तरी फुल्लेलें. कित्याक ह्या घरान कोणाक एक जादू करतल्या मनशाक हाडलेलो तेणी आनी तेणें म्हाका कांय सांगूंक ना. देव सांगपाक लागलो, तेणें एक गाडयाक हाडलेलो आनी तेणें गाडयान ताका एक कितें पुरपाक दिलेलें आनी गार्डनान कोणशाक तेणें फुल्लेलें आसलें तें. हें देव म्हाका दाखोवंक लागलो, कोणशाक गार्डनान एका कितें फुल्लेलें आसा म्हूण. आनी तें फुल्लेली ती वस्त आतां सोरोप जावन थिंगा रावलेलो आसा म्हूण. आनी ताका सांगलें, तुमच्या घराची सुटका जावचें ना जे मेरेन तें तुमी उस्तोन काडिना. जें गाडयेपण पुरोवंक दिल्लें गाडयान, जे मेरेन तें उसोन तुमी काडिना, त्या जाग्या वयल्यान भायर उडयना, तुमकां त्रास जायत रावतले. देवान म्हाका दाखयलें, ती काडूंक लागून गेलीं जाल्यार तें उसोन कोणशाचें सोरोप जातलो आनी तो भायर येतलो म्हणून. तर ही मनशां आतां कशीं काडटलीं? आमी मागणें करून गेले. 1-2 दिसांनी कोण एका तेणें मनशाक हाडलो आनी तो मनीस त्या जाग्याचेर फोंडोंक लागलो. एक लेबर हाडलो तेणी आनी तो लेबर फोंडपा लागलो तें काडटलो म्हूण. आनी ती आतां पळयता सगलीं. हालेलुया. फोंडटा आसतना त्या जाग्या वयलो हांवें सांगलेलें ते भाशेन, देवान म्हाका दाखयलें ते भाशेन, फोंडटा आसतना त्या जमनींतलो कोणशाक सोरोप भायर सरलो आनी धांव मारली सोरोपान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ती भियेली, ताका मारूंक जाय आसलो तेणी, पूण तो ती भियेली आनी ताका सोडलो. हालेलुया. सैतान जायते भाशेन आयज भोंवता भाव भयणांनो. आमी हुशार रावंक जाय. तशेंच हांव आनी म्हज्या जिवितान जाल्लें आसा. जायतीं वर्सां हांव सांगलां आसतलें हांव नको, म्हज्या दोळ्या फुडल्यानूच एक सोरोप जालो. हांव वयता ते वाटेक, थिंगा आसलो हांव, थिंगा सोरोप आसलो म्हज्या दोळ्या मुखारूच. तो आसलो पळय तो दोळ्या मुखारूच नाच जालो म्हज्या दोळ्या मुखार. हांव ताका मारूंक सोदतालो, कित्याक हांव तेन्ना बायबल वाचतालो आनी म्हाका ताजी भिरांत दिसोंक ना.
हांव सरोप लागून मेवले हातोर मारतालो पयलो, कित्याक हांव जाणा आसलो जेजू म्हाज्या सांगाता म्हाका कांय जावचें ना. जायते जाण हे भियोन आसता लोक, सरोपाक मारलो जाल्यार हातोर मारलो जाल्यार ते घरा सोदूंक येतले म्हूण. पण म्हाका एक डेरिंग आसलें, हांव फातर मारतालो शेवटून तांचेर. हालेलुया. आनी त्या जाग्याचेर हांवें सरोप पयलो पळय आनी हांव ती हातोर मारूंक वयतालो एक्चुली काडून, पूण म्हाज्या दोळ्या मुखार तो नाच जालो आसलो पळय थिंगां नाच जालो. भविणां हे भशेन देवसार भोंवता आसता, पूण जेजूच्या नांवान जेजूक उलो मारले जाल्यार सैतान भियेता आनी दाव मारता. प्रेज द लॉर्ड. हुशार रावया, चतूर रावया, जागी रावया, जागृत रावया, म्हणल्यार मागण्यांनी रावया म्हणटा. हालेलुया. आमचो दुस्मान कोण जावन आसा भविणांनो? Who is our enemy? Our enemy is Satan. Our adversary is the devil, not the man or woman. आमचो दुस्मान म्हणल्यार सैतान जावन आसा आनी तो सगळें कितें करता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Ephesians chapter 6 verse 10 says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might." हालेलुया. शेवटी मोगाच्या परतीच्या भाव भयणांनो, गोट रावात. हालेलुया. बी स्ट्रॉंग इन द लॉर्ड. सोम्या सोमे तुम्ही गोट रावात. हालेलुया. आनी ताचे पदवेन ताचे शक्तीन तुम्ही गोट रावात. हालेलुया. ताचे पदवेन देवाच्या पावरान तुम्ही गोट रावात. हालेलुया. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. ज्या उद्देशी कित्याक गोट रावा म्हूण आमकां देवाचें उतर शिकयता. कित्याक सैतान एका उज्याचे बाण कशे मनशांचेर मारता. उज्याचे बाण हो प्रॉब्लेमा फाटल्यान प्रॉब्लेमाचे फाटल्यान प्रॉब्लेमाचे बाण मारलेले भशेन एक बाण उज्या सारके मनशाचेर येत आसतले. हें सगळें सैतान कॉज करता, सैतान तयार करता प्रॉब्लेमा मनशाच्या जिवितान. आनी तो सोडीत आसता. स्पेशली देवाचो मोग करतल्यांक तो एटॅक करूंक सोदता. ताणें कोणाकूच सोडूंक ना. बायबलांत आमी पळयता व्हडले व्हडले मनीस देवाचे तांकां सैतानान एटॅक केले. 5 कवदेशी आनी जायते वस्तूंनी तो सगल्यांक एटॅक करूंक सोदता. कोणाकूच तो सोडिना. कोणेंच देवाचो मोग केलो ताका पडोवंक जायना. तो जेलस जाता. सैतानाक जाय आपल्याची वर्शीप केल्ली, आपल्याक मनशांनी देव केल्लो. देवाक सोडून, जिव्या देवाक सोडून नाका पळय ताका देव केल्लो अशें सैतान सोदता. आनी जिव्या देवाक सोदून आमी आनी दुसऱ्या कसलेय वस्तूंक, सुर्याक, चंद्रिमांक, झाडांक, पेडांक, व्हडाच्या झाडांक, फातरांक, लाकडांक आमी तर नमस्कार केलो जाल्यार आनी तांकां देव म्हणून मानलो जाल्यार हें सगळें सैतानाक पावता आनी सैतान एकदम खुशाल जाता. कित्याक सैतान जाणा हो देव जितो म्हूण. आनी ह्या जित्या देवाक सोडून आमी लाकडाक, टायल्सीक, ते चिरे, ते फातराक पेंट मारून, सिमेंट काडून, टायल्स घालून आमी देव करता. आनी हे भाशेन आमी समजता तो देव आमी किस करता आनी हें सगळें सैतानाक वर्शीप पावता. ही खोटी वर्शीप. सैतान खुशाल जाता. तो जेलस जाता जेन्ना आमी देवाक मोग करता देवाचो आनी खऱ्या देवाचो आनी जिव्या देवाचो. ताका पडोवंक जायना. देखून तो सगळ्यांच्या फाटल्यान येता. देवा आडोवपाक देवा फुडें आहले, देवा फुडें पयस करूंक, आमचो बावाट पिडेर करूंक जायते भाशेन सैतान वावुरता. हालेलुया. देखून चतूर रावंक जाय, जागृत रावंक जाय, घट जावंक जाय. देवाच्या पावरान आमी सोम्या सोमे घट रावंक जाय आनी देवाचें आमी आर्मर घालूंक जाय, हथियारां घालूंक जाय मागण्याची. ज्या उद्देशी तुमी सालवार जातली आनी स्केप जातली. सगळे उज्या सारके सैतान तुमचेर बाण सोडटा, तितूंतली तुमी सालवार जातली. हालेलुया. That you may be able to stand against the wiles of the devil, for we do not wrestle against flesh and blood. We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against the ruler of darkness of this age, against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. take up the whole armor of God, that you may be able to
withstand in the evil day, remember this. And having done all to stand, hallelujah, stand, hallelujah. त्या उज्या सारके तो सोडटलो बाण तुमकां लागचें ना जेन्ना तुमी मागण्यांनी आसतलीं. कित्याक आमी आमचें झुंज कुडी मासा कडेन न्हय, आमचें झुंज, आमची लढाय, आमचें गैर, आमचीं झगडीं कुडी मासाच्या मनशा कडेन न्हय, रगत आनी मास आसलेल्या मनशा कडेन न्हय, पूण वाऱ्याचेर भोंवतल्या फिरतल्या काडोकाच्या शक्त्यां कडेन, काडोकाच्या सैतानाच्या ओतम्या कडेन. सैतान आपले ओतमे सोडीत आसता, धाडीत आसता ह्या संवसाराचेर, नरकांतां, निफेरनांतां, वो ते हिंगासर पडलेले भोंवत आसता. कोणाक ना कोणाक त्रासान घालतले, कोणाचो तरी जीव काडटले, कोण मर्डर, कोणाची मर्डर जातली, कोणाचो सुइसायड जातलो, कोण सोरो पिवन बेबदे जावन आपलें जिवीत नश्ट करतले, कोणाचो डायवर्स जातलो, कोणाच्या घरान झगडीं जातलीं. हेंच करीत सैतान भोंवता, मनशाची शांती पिड्यार करीत भोंवता. हें सगळें सैतान करीत भोंवता. तर आमची गैर, आमची लढाय मनशां कडेन न्हय, रक्ता मासाच्या मनशां कडेन न्हय, पूण काडोकाच्या अधिकाऱ्यां कडेन, प्रधाना कडेन, शक्त्यां कडेन, ताच्या खोट्या ओतम्या कडेन सैतानाचें आमचें गैर जावन आसा. हालेलुया, थँक यू जीसस. देखून हालेलुया, टेक अप the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day. देखून देवाची हथियारां घेयात, देवाचे उतर घेयात, मागणी घेयात. हालेलुया. ज्या देशी तुमी वायट दीस तुमचेर येतलो, अकस्मात तुमचे जेन्ना वायट दीस येता तेन्ना तुमी गोट उबी रावंक शकतलीं बावडतान. हालेलुया. वायट दीस सगल्यांचेर येता. जॉबाचेर आयलो, जॉबाचें सगळें काबार जालें. एक जॉब नांवाचो व्हडलो मनीस आमी जाणा बायबलान, ताचें सगळें काबार जालें, ताचेरूय एक वायट दीस आयलो. हालेलुया. बाबड्यानो, हालेलुया. Many are the affliction of the righteous, but Lord delivers them. Hallelujah. Weeping may endure in the night, but joy comes in the morning. प्रामाणीक मनशांचे जायते त्रास आसतले, कित्याक प्रामाणीक मनशांक सैतान अटॅक करूंक सोदता आनी भोंवता. खऱ्यांनीच आमी जर तर आयज रडटा जाल्यार फाल्यां आसतलीं. आयची रात आमी दुकान काडलां जाल्यार फाल्यां खुशालकाय देव दितलो, आमचे रडणे पुसतलो. आयज आमचे कडेन दुयेंस आसा जाल्यार आमी रडटा जाल्यार अशें न्हय की आमकां देवान सोडलें, आमकां देव पावना, आमची मागणी आयकना. आयज तुमी रडटा जायत, फाल्यां देव तुमकां हांसयतलो, पेकयतलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळीं हथियारां घेयात आनी तुमकां उबी रावंक जातलीं जेन्ना वायट दीस तुमचेर येता, जेन्ना तुमचेर वायट दीस येता तेन्ना. हालेलुया. सगळेंच आमच्या जिवितान बरें चलतलें अशें न्हय. 100% कोणूच मनीसय जावंक शकना देवा भाशेन. देव तो देव 100%. मनीस वीक तो वीक, flesh is weak, the spirit is willing. जेजू म्हणटा spirit is willing but the flesh is weak. आमचो आत्मो राजी आसा. हालेलुया. पण आमची कूड ओसोक्त, ही कूड जायते पाट चूक कोत्ता, मिस्टेक कोत्ता. हालेलुया. जेन्ना आमचेर वायट दीस येता बाबिणानो आमी मागणी करुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळ्यांक वायट दीस एक आसतात. सगळें बरें चलतलें मनशा जिवितान अशें कांय ना. हालेलुया. देवाक आमी आर्गां दिवया. सर्गीच्या बापा, आमी तुका दिनवास, वाखाणणी आनी आर्गां दिता. बऱ्या देवा, खऱ्या देवा, खऱ्यांनीच दुनियातूंच जावन आसा आमची राखण, आमचो सांबाळ करणार. तुज्या सगळ्या भुरग्यांक तूं राखतलो आनी सांबाळटलो. वायटव्या दिसाक दुनिया तूं उबो जातलो. खऱ्यांनीच ते बोटीचेर व्हड्याचेर वयता आसतना दुनिया तुजे शीस बेल्ले गाबोल्लेले देवा, मोत्ता म्हूण बुडटा म्हूण, पूण तूं उबो जालो आनी तो दर्या तुवें शांत केलो देवा. बाबा, आयज तुज्या लोकांच्या जिवितान, तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान कितें त्रास आसा जाल्यार ती वारी तुफानां तांची शांत कर देवा. सर्गीच्या बापा, तुजो हात विस्तार. जेजू तुवें जेन्ना तो हात विस्तारलो,
तुजो हात मुखार काडटा तो दर्याचो वारो आनी तें ल्हारां शांत जालीं. आयज कसल्या त्रासान तुजो लोक वयता जाल्यार तांच्याय जिवितांतलीं वादोळां आनी ते दर्या उंचाबड जाल्लो शांत जावं म्हणून हांव मागतां देवा. Hallelujah. I come against every satanic attack, Lord, and I destroy every satanic attack, every satanic, Lord, satanic attack upon your children, and I plead your precious blood. Let your blood cleanse us and make it holy. Cleanse it, cleanse your children, Lord. Let your blood bring protection and healing upon your people. Father, bless, Lord, the weavers around the world. Lord, preserve them in the evil day. Stand for them in their evil day, my God. The white वेच्या दिसा तांच्या सांगातान तूं उबो राव देवा. जे भाशेन ते बोटयेन तूं उबो रावलो आनी आत दाखयतान सगळें शांत जालें. आर्गां तुका सोम्या. Praise the Lord. मोगाच्या बापा तुजी ग्लोरी तुज्या लोकांचेर देंवन येवं दी. तुजें हिलींग येवं दी देवा. मिरिकल्स जावं तेंच्या घरांनी. बाबा पळयतल्यांच्या जिवितान मिरिकल्स जावं दी देवा. बाबा तुजो पवित्र आत्म तांचेर बाबा आयज विराट करूं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नामान I take authority over every, Lord, powers of darkness on the air and atmosphere, Lord. Every principalities and powers, I command them to be destroyed and bound and arrested to the authority of the blood of Jesus. I cancel and I fail every assignment of Satan, Lord. Holy Spirit, bless your children, Lord. Bless your children, my God. Whoever need healing, heal them. Whoever need deliverance, deliver them. Lord, whoever's heart block, oh Jesus, blockage in the heart that I see someone having that pain in the heart. Father, let your word go and transform and heal that man. Heal that person, oh God. Problem in that heart that I see. Father, you will deal with that heart. Heartan problem aslen deva to heal kottalo deva. सगळ्या वायटम्याच्या दिसा वायटम्याच्या हातांतल्यान तुज्यान तांकां सुट्टलो देवा. Hallelujah. Holy Spirit, move in power, Lord. In Jesus' name. Amen. God bless you all. God bless you in Jesus' name. Hallelujah.